constant love that gives me strength. Under the starlight we'll find our way, I know. This is the start of something beautiful. With you by my side, there's no place that we can't go. This is the start of something beautiful. Sărgacerani ullaskau, Pitasakatuon kozale, Toapne sangre juanzala, Ama pasod devala dima, Sumpasani ullaskau kari, Pitasumi korostuanzala, महिमा पाकनितान पवित्रत्म्या महिमा पाकनितान पवित्रत्म्या महिमा पाकनितान पवित्रत्म्या मागे तुमच्या बापा एक नामारे कांता तुम्हाला वंदला सोर संज्ञा सोडलास कामाद्या आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नापोईसा तुझे राजम त्या पुरुषी सर्गा जाता तशी संस्कारांचा नमान मरिया कुत्त्याने बदलेस मी तुझे संघात आश्रय करतून सुदैव आणि सुदैव पाळ देऊस चेंजेस महिमा पाक आणि कान पवित्र सस्ना सोयशो आता आम्ही देवाचे उत्तर ऐकूया. तो दिस येताना देवाचे रजे परी म्हणले दा देडी आपले दिवे घेऊन येतात मिळून गेले. त्यांच्यापैकी 5 बुध नतुले आणि हेर 5 बुधले. बुध नतुल्या 5 आपल्या बगलेक दिवे घेतले पण तेल घेतले ना. पण बुधवंतांनी दिव्या सांगत आपल्या पळसल्याने तेल घेतले. परतांनी गोळे केले आणि तांकां सत्यांचे महिन्यांनी शकीनी पडली. मध्यान रती एक बोग झाली आडे वरत येयलो ताका मेळून गेया. इतलें आयकलेंच त्यो सर देडयो उठल्यो आणि आपापले दिवे पेटोवन पडल्यो. तवळ बुध नातुल्यो बुधवंत लागीं म्हणाल्यो तुमचे लागीं असलेल्या तेलांतले आमकां इल्लें दिया आमचे दिवे पालवतात. देवाचे उतर एक घडीभर आम्ही मौन राहून या उतराचेर आम्ही नियाळ करूया. मुगळा जिसू आयज हो संतोश दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आमचे मयन लविस्टा डिसोजा ताच्या लग्नाचो संस्कार घेवन थंय तयार आसतना ताच्या संभ्रमांत ताच्या संतोशान म्हणटली जावंक तुवें आमकां फावो केलाय. तुका आमी अर्गां दिता सुमया. जा तूं ताच्या जिणेंत ताच्या आनी स्टॅलिनाच्या जिणेंत बरवो सोड मोग आनी सुडदड करून जिवचे खातीर ती सदांच तुज्या मोगान वाडून एकामेकाक समजून तांच्या हाजरी जिणेंत सुफळ जावंक तांकां तूं फावो कर. बेसांव घाल ताच्या आवय बापायचेर आनी सर ताच्या कुटुंबादारांचेर. आमी एका कुटुंबा बरी हांगा सांगाता हजर आसता तुज्या मुखार लाविस्टाक बेसांव दिवन ताच्या जिणेक संतोशान ताणें मेट काडूंक आमी आदार जावचे खातीर आम्हा सर्वांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. आज ह्या संभ्रमाक येवच्या हर एकल्याचेर तुजें बेसांव घाल. प्रत्येक तरान नव्या सैऱ्यांचेर आयज तीं पयण करनासतना तांचें पयण सफळ जावं. सर्व आमची मोगाची मनशां कुटुंबाची वळखीची इश्टमंत्रां सैरी देणी सर्वां ह्या कार्यक्रमाक पयण करनासतना तांच्या पयणाचेर तुजें बेसांव घाल. ती शाबितायेन येवन पावून आमच्या संतोशान भागी जावन आमकां सर्वांक एक हो दीस एक अर्थभरीत आनी
सदांच उगडासान दवरचे बरी तूं आमकां सांबाळ आनी राख हे आमचे मागणें आमी करता त्याच जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. गुंड्या मुजा नामान तुका गोरगोशांच्या मायमुर्याचे दुलोकणे चेरणा तुझ्या लागता माये लागोशेकर आमकां देणे अदमोराचे पापाविणे ओतून आमी पडनाशे आंज्या सर्गे जिणगी अशें प्रामोड्यो ओमटून उडय सर्गीची वाट आमकां सडय पेटय माये जळच्या उजान काळजां काळीज तुज्या मोगान दो माये नाका करूं गोपान तुज्या म्हाका वडूं उस्क्या तुज्या म्हाका केळय मोगाळ मुजी जातू आवय उस्क्या तुज्या म्हाका केळय मोगाळ मुजी जातू आवय सोवे आमकां बरे आशीर्वाद दी आमकां आमेन. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, forever, forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. हे आमच्या व्हंकलेक सर पदवीदार देवाचे बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे बेसांव दिता आनी ताच्या कुटुंबाचेर सर्वांचेर हें बेसांव करून दी म्हणून मागता. आमेन. In the silence of the night, I hear your heart call. Like the whispers of a dream, we've built it all. Underneath the starry sky, we find our way. In the softest touch, the world fades away. Your smile is the only light I need. A heartbeat shared, a love so free. Every breath I take with you. In every moment, I'm lost in you. Every moment with you feels like a lifetime. In your arms I'm home, in your eyes I shine. Through the storms, through the rain, we'll be fine. Every moment with you, forever mine. When the world is spinning fast, I'll hold you near. In your
voice I hear the song I need to hear. Like the ocean meets the shore, we'll never part. You've been the rhythm of my heart. Every glance we share, a secret we keep. In the warmth of your love, I'll always sleep. A promise whispered soft, it's only true. In every moment, I'm living you. Every moment with you feels like a lifetime. In your arms I'm home, in your eyes I shine. Through the storms, through the rain, we'll be fine. Every moment with you, forever mine. When the sky is dark and the stars won't shine, I'll hold your hand and make the world divine. In the quiet of the night, it's only you and me. Every moment with you is where I want to be. Every moment with you feels like a lifetime. In your arms I'm home, in your eyes I shine. Through the storms, through the rain, we'll be fine. Every moment with you, forever mine. Every moment with you, forever mine. Every moment with you, forever you're mine. स्वगाच्या स्टालिन आणि लविस्टा स्वर्गा सोडून गेल्या जेजू ख्रिस्तान स्थापन केलेलो लग्नाचो पवित्र साक्रामेंट स्वीकार करो. जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पिल्ल्या ह्या टेम्पलाच्या दरवाट्याला जेजू उबे आसात. थोड्याच घडयांनी तुमी एकामेकाक भास दितात. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन एकामेकाक विश्वासी रावतल्यात, एकामेकाचो मोग करतल्यात आनी एकामेकाक माना घेतल्यात. तुमी दिल्ली ती बासवणी जिविताच्या अखरे पर्यंत पाळोवंक परस्पर देव तुमकां कृपा दिवन दिवन हांगासर जमलेले आनी सर्व राजाक आनी कुटुंबाची मागता आनी ह्या पवित्र लग्नाच्या सक्रमेंटा मोगान तुमकां हांव स्वागत करता. संगी वेळो अर्गा बलिदान भेटयता. जोड्याक ह्या तूं एकर मोगान सोम्या तुजे लागीं मागता. लग्ना संस्काराक एक जावच्या आयल्या ती आज तुजे समोर. आदर्श कुटुंब बांदून हाडू लाभय तांकां तुजो आदार. ओकले नवऱ्या संगी वेळो अर्गा बलिदान भेटयता. जोड्याक ह्या तूं एकर मोगान सोम्या तुजे लागीं मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. जेजू ख्रिस्त थंय मोगाळ भावां भयणीनो, आणि विशेष करून आज अपुरबायेचो लग्नाचो संस्कार जोडूंक ह्या आल्तारी समोर आयिल्ल्या स्टालिन आणि लविस्टा
तुमच्या करारा दिसा हांगासरस्य हॉलांत सांगलो एक विशय म्हाका उगडास येता. स्टालिन आनी लविस्टा, तुमी एकामेका इश्टा तुमकां जालां, तुमकां एकामेका विसलां आनी देवूय आज तुमकां विसता एक कुटुंब बांदूंक. कित्याक देवाकी तुमी मोगाची जाल्यान देवाकी संतोश जाला, आमकांय संतोश जाला. हो संतोशाचो संस्कार संभ्रमोवंक आमी हांगासर सांगाता जमल्या. आमी तुमचे खातीर मागता सर्वेस्पर देव, तुमी जोडूंक वेसो हो भोव पवित्र संस्कार, लग्नाचो संस्कार शेवट पर्यंत सांबाळूंक तो जियोंक सर्वेस्पर देव जाय आसली सर्व आशिर्वादां तुमचेर वतू म्हणून आमी ह्या मिसा वेळी तुमचे खातीर मागता. आमची पातकां आमी आतां वळखून घेवन हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्या आमकां साहित्यीक करया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. शांतिताच्या इष्टात संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सुम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुदा सोमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकून कर तू बापाच्या उजव्या पोचलाय आमची मागणी मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन आमेन
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी दयेन ऐकून घे. स्टालिन आणि लाविस्टा तुझ्या भुरग्यांचेर तुझे कुरपेचो पावस घाल. तुझे वेदी मुखार ती लग्नांत एकवडतात, तशींच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्रत्न्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. देवांमुळे आमच्या स्वरूपाचो आणि आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करूया. दर्याच्या मनशाचेर, मासल्यांचेर, अंतळ्याच्या सुकण्यांचेर, जनावरांचेर, सर रानवट मनजातीचेर आणि धरणीर चरतल्या सर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलो. देवान मनशाक आपल्या सारकेचो रचलो, देवाच्या सारकेचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी चडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे अधीन हाडा. दर्यांच्या मासल्यांचेर, अंतळ्याच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीचेर जियेतेल्या सर मनजातीचेर अधिकार चलया. देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें, तें ताका भोव बरें दिसलें. देवाचें उतर हें, देवाचो उपकार. Moog servis fora, sergintan devon yetam. Moog servis fora, tujitam munis getam. Moog servis fora, sergitam devon yetam. Moog servis fora, tujitam munis getam. Servis porha kitlo mogar, moganami jivya. Servis porha kitlo dayal, dayalami zavya. Servis por vorto moval, moval ay dakuvya. Servis por vorto krapal, kurpatachi magya. Moog servis fora, sergitam devon yetam. Moog servis fora, tujitam munis getam. Servis por vot viswashi, viswas punan solubya. Servis por ser mai pashi, mai pasanjivivya. Servis por koro sasni, sasni kai sambalya. Adestaचे मोलादी जिणीन सदांच पाळ्या. Moog servis fora,
सर्गीतां देवोन येता मोग सर्वेस्वरा तुझे मोनीस घेता मोग सर्वेस्वरा सर्गीतां देवोन येता मोग सर्वेस्वरा तुझे मोनीस घेता Por तुमचे सोवे असो तुमचे सवे असो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तो वळू जेजूनो सिसांक म्हळे हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यान तुमी भायरसून वचून फळ दी जाय उरचें तसलें फळ दी जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यान अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो देवाचे उतर हे वाकाळणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त देव म्हज्या मोगाच्या भावना भयणीनो आनी विशेश करून स्टालिन आनी लविस्टा भोव संभ्रमाचो संतोशाचो आनी कुरपेचो दीस आनी घडी जायत्या दिसांतावन तुमी राखून रावलेली सपनेल्लो तो दीस ती घडी आतां उदेल्या बाब विन्सीन प्रस्तावनान सांगलें तुमी एकामेका विंचून काडला आनी आज ही तुमची मोगाची विंचूण देव पवित्र करता आनी देव तुमच्या दोगांय सांगाता तो सुमखता हे देव मंदिर पळया भोव पवित्र देवाच्या हजारपणान भरलेलो हो जागो आनी आज तुमची वडिलां कुटुंबाची तुमच्या फाटल्यानूच आसात आनी आमी आज हांगासर आसा आनी तुमी मोदगात आसात अल्तारीक आज भोव लागीं आसात आनी हो लग्नाचो संभ्रम पवित्र सभा शेतागी एका मिसाच्या पवित्र बलिदानांत तो संभ्रमूंक
लग्न काजर म्युजीक आसा आनी मागीर डॅन्स आसा मस्त डॅन्स आसात पार्टी फॅमिली आनी तशेंच जायतीं योजना बायल्या देखीक काजर एक व्हरतो संभ्रम पण मोगाचो जे केन्ना आमी गुंडायन ह्या लग्ना जिविता विशीं वा काजरी बेसा विशीं कुटुंबा जिणये विशांत चिंतप आटायत आसतना थंयसर ह्या सर्व संभ्रम म्युजीक डॅन्स एक्सायटमेंटा सांगता इल्लेशें भें इल्लेशें भिरांत कवजेणी दुबाव आर्थीक अडचणी फुडें कितेंगी खबरो गॉसिप्स हेय आसा पण मोगाच्या लविस्टा आनी स्टॅलिन हे सर्व मोदें तुमी आनी आमी हर एकल्यांनी विंसूंक जाय मोग म्हळ्यार देव आज ह्या मोगाक ह्या देवाक आनी ह्या सक्रामेंताक विंसूंक तुमी ह्या देव मंदिरांत आसात हांवें म्हळें हो लग्नाचो सक्रामेंत एका मिसाचेर आमी संभ्रमताव हे मीस जावन आसा ह्या मिसाचो सुरविल्लो भाग देवाच्या उतराचो संभ्रम देवाचें उतर हांगासर तें परगट जालें म्हणजे तुमच्या ह्या लग्नाच्या जिवितांत देवाच्या उतराच्या बुनयादीचेर हो सक्रामेंत बांदून हाडला ह्या देवाच्या उतराची ऊब तुमी निरंतर घेवंक जाय मोरयेन झुजेन देवाच्या उतराक कान दिलो आनी आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत हर एका जोड्यान देवाचें योजन कितें म्हणून ती समजून घेतली आनी त्या प्रकार तांचो लग्नाचो तो बेस ती जियेली तुमच्या जिवितांत आज जायतीं इन्फ्लुएन्सर्स आसात जायते यूट्यूब फेसबुक आनी जायतीं जाणां तुमकां जायते संगती सांगतल्यो पूण पयल्यान पयलें तुमी देवाक आयकूंक जाय देव हे पवित्र पुस्तका मुखांतर हर एका सक्रामेंता मुखांतर तो तुमच्या लागीं उलयता त्या देवाक तुमी आयकूंक जाय दुसऱ्यान मोगाचो हे मीस एक वर्तें आनी श्रेश्ठ मागणें आज ह्या मिसा वेळार तुमी जायती मागणी आयकतल्यात सुरविल्लें जमत प्रार्थन मागीर बेटोवणे वेळार महास्तुती आनी तशेंच जमत प्रार्थन हे सगळे मीस मागणे आमी देवा लागीं मागचें देवाक अर्गां दिनवास पाठोवचो तुमचे हे लग्ना जिवीत मागण्यांत नेटयलेलें तें जावं दी आमी तोबियस आनी सहारा हांच्या लग्ना जिविता विशयांत आमी आयकता थंयसर तांकां जायतीं विघ्नांवर आयलीं दुबाव आयले कश्ट आयले पूण लग्नाच्या दिसा पयलें ताणें केल्लें काम धन्य देवाक अर्गां दिवचें दिंबेर पडोवन तीं तांच्या रुमांत देवाक हाकबोग मारतात देवा लागीं मागतात आमकां मोरा पर्यंत सांगाता सांबाळ आमच्या जिवितांतले कश्ट फूड करूंक आमकां कुरपां दी मागणे तुमच्या जिविताचे हातेर जावं दी सदां न्हिदच्या पयलें उठल्या उपरांत अल्तारी मुखार दिंबेर पडोवन देवा लागीं मागा देवाची कृपा निरंतर तुमच्या जिवितांत गरज आसा आज आमी जायते फावटी चिंता म्हाका कितेंय करयेत म्हाका सर्व साथ दी पूण देवा विणे आमी कितेंच करूंक शकना हे कश्ट आनी हे समस्ये आनी हे संपूर्ण कुटुंबां जिवीत त्या देवाच्या कृपेन ते फुडें व्हरूंक देवा लागीं विशेष करून मागात आनी तिसऱ्यान आतां तुमी एकामेकाक बास दितेल्यात
तुम्ही एकामेकाचो उजवो हात धरतल्यात आणि म्हणयार हांगासर जे देवान जोडिलां ते मनीस मोडिनाये म्हणून उतरां सांगून ते मागणे करून तुमचेर आशीर्वाद घालतलो, पवित्र उदक शिमटायतलो आणि तुम्ही एकामेकाक भास दितेल्यात. एक व्हडलो आशीर्वाद आज तुमकां लाभता. आज तुम्ही ही दिवची भास ती मोरा पर्यंत जियेवंक आज तुमचेर आशीर्वाद सर्व मागतात. देखून हो एक संभ्रम ही तुम्ही दिवची भास ती मोरा पर्यंत सांभाळूंक आसा आणि या अल्तारी मुखार मणयारा मुखार आणि जमलेल्या सोमेस्ता मुखार तुम्ही ती दिवंक आसा म्हणलें उगडास दवरचे. विशेष आशीर्वाद आज तुमचेर देव घालता. भितर येता आसतना तुम्ही भितर दाराच अशी पावता आसतना 2 कुटुंबां जावन आयल्यात आणि आता हात धरून भितर येयल्यात आणि होचो हात आज तुम्ही धरतेल्यात आणि तो निरंतर तो हात सांगाता धरण सांगाता जियोंक हो आशीर्वाद उपकाराचो जातलो. आणि निमाणे पूण भोव गरजेचें आमी पवित्र येवकारिस्त स्वीकार करता. ह्या मिसा नंतर कॉन्सेक्रार केल्लो जेजू तुमच्या काळजांत येता. एक कूड जावन तो तुमच्या काळजांत येता, तुमच्या कुटुंबांत येता, तुमच्या लग्ना सक्रामेंतांत भितर सरता. तो जेजू आमकां हर एकल्याक सांगाता दवरता. तोच जेजू आमी हर एकल्यांनी सेवसो एकवटाचो गुर्त तो. देखून निरंतर ह्या जेजूक स्वीकार करूंक तुमी फुडें सरात. जेजू विणे ताच्या कृपे आशिर्वादा विणे जिवीत अधुरें कश्टांचें. जेजू तुमकां धैर्य दिता. जेजू तुमच्या सांगाता आसा आणि जेजू तुमकां बापाची आणि पवित्र आत्म्याची आशिर्वादां दिता. तर मोगाळ स्टालीन आनी लविस्टा आज देवूच तुमकां सांगाता हाडता, तुमचेर आशिर्वाद घालता आणि तुमचे हे लग्नाचे जिवीत मोरा पर्यंत दिल्ली भास जियो एक बरें कुटुंब बांदून ते ह्या समाजाचो परजोड आणि पवित्र सभेक आणि जेजू क्रिस्ताक एक साक्ष जावंक तुमकां आपोवणें दिता. आमी सगळीं आज तुमच्या कुटुंबाची आज तुमच्या खातीर निरंतरी आमी मागता. देवाचे उतर मागणे आणि वडिलांचे आशिर्वाद आणि विशेष करून येवकारिस्तांतल्या जेजूक निरंतरी तुम्ही सेवंक प्रयत्न करा. आणि आमी वडिलांनो ह्या जोड्या खातीर आमी मागया. तांचे खातीर एक मागणे निरंतर आमी भेटोवया. न्हय तांचे खातीर खासर जाल्ल्या हर एकल्या पासून निरंतर आमी मागया. आमच्या मागण्याच्या बळान देवाची आशिर्वादां आणि ती कृपा निरंतर तांच्या आणि सोमेस्ताच्या जिवितान वाळून दी. आमेन. पवित्र सभेच्या दिनांका जमलेले पुढच्या मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार मोरमान अंतिम करच्याक तुम्ही या देव मंदिरांत आयल्या. या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद करता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आणि आता एकामेकाक मरापर्यंत विश्वास रावलो आणि लग्नाचे हेर काय जे पळोवंक त्या केरीत संस्कारान तो तुमकां देण्याक पडटा आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां. स्टालिन आणि लविस्टा कोणेंच बळ करिनासतना पूण आपकुशेन आणि सगळ्या मनान लग्न जावंक तुम्ही हांगा आयल्यांत. होय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितान एकामेकाचो मोग करूंक आणि एकामेकाक मानान लेखूंक तुम्ही तयार आसात. होय हांव तयार आसा. होय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बळां मोगान घेवंक आणि क्रिस्ताच्या आणि ताचे पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुम्ही तयार आसात. होय हांव तयार आसा. होय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आणि देवा मुखार आणि ताचे पवित्र सभे हुजेर तुमची कबलात उच्चारात. हांव स्टालिन तुका लविस्टाक
म्हजी पातळी म्हणून घेता. सुखेंत तशें दुखेंत, पिडेंत तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव लविस्टा तुका स्टालीन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूं. लविष्टा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. स्टालीन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाळ भावां भयणीनो, पवित्र सभेचेर आनी आख्या संवसाराचेर आनी एके खेरीत भशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जालेल्या स्टालीन आनी लविस्टाचेर ह्या आमच्या भाव भयणींचेर आपलो आशिर्वाद राशींनी वतू म्हणून सर्वेस्पराक आमची प्रार्थना आतां उबारया. तुमची जबाब दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या बाप साहेबाक, बिस्प साहेबाक आणि अख्ख्या संवसारार शिंपडलेले क्रिस्तांव परचेक दिसान दीस अधिक मोगान आणि बागेवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. या लग्नात एकठांय जाल्लेल्या लाविस्टा आणि स्टालीन हांचेर काना नगरांत लग्नाची परब पवित्र केल्लेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आणि दयाळ मोगाचे तुटो नासल्ले गंटीन तो बांदून देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. तांच्या भुरग्या उदेशी तांचेर आशिर्वाद पडो म्हूण आनी आपल्या भुरग्या बाळाचो मोग करतली तसो मोग तांकां 100 आनी फाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. क्रिस्ताची सवस्तकाय सदांकाल तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबां बरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. सगळे क्रिस्ती कुटुंब भवार्थाची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेल्याचो मोग करतली परजळीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. मौनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर मागया. ह्या जोड्या खातीर आमी मागया. ससनाच्या आनी सर पदवेदारा देवा, ही तुजी भुरगीं स्टालीन आनी लविस्टा तुज्या आदाराचेर पातयेवन पवित्र लग्नांत एकठांय जाल्या. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या आडकळींचेर जैत व्हरूंक सरकार सासनाच्या संतोषान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. शेतान तुझ्या फुल्यां फुलां विविध रस्तां स्वादीक फळां आमी बापा तुजी भुरगीं बाळां काळीकेर आयल्या पांयां तळां
नाम तुझ्या फुल्यां फुलां विविध रचना स्वादीक फळां आमी बापा तुजी भुरगीं बाळां काणी घेवन आयल्या पायांतळा गे बापा गे उडो मनशा वावरांक केल्लो प्रितूमेन दिल्लो बदल मसारतान क्रिस्ताच्या गे बापा गे उडो गे मनशा वावरांक केल्लो प्रितूमेन दिल्लो बदल मसारतान क्रिस्ताच्या म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नेटके पळय सगळ्याच्या आदावा सवेस पावन मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका वप्ताव ती देणी दयाळायेन मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयल्याय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली मैपासान सांबाळ. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका धिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देवसैबांत जेजू सोवे मनशांक वांटो दिवंक येवजिलें तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुजे महिमेचे दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलो इतकच्या काळा काळी. उतरां वरती येवजण ही तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची. दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळकुणां तुवें आमकां दवरली. असो लग्ना संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडता. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. सर्ग आनी संसार भरा तुज्या वैभवान उंचगी तुका जय जय. उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. उंचगी तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्ये जेजू क्रिस्तची
कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. हे म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुठ परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता. तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटा. तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणुची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मासुमेस्तांक पवित्रत्ने वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या पृथ्वीचे विस्तारले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या घेवन बापा. पिठ पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रति मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मरण पावल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी इश्ट खातीर मरण पावल्या समेस्तांक तुजें पजळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरये देवाचे माये सांगाती भगयोन तुजे तिसो पती भगयोन धर्मत आनी सवकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. भाव भयणीनो, आतां स्टालीन आनी लविस्टा लग्नाभ्यासांत एकवटलेल्या भाव भयणी खातीर आमी विशेष मागणें करता. ह्या जाकान मागणें करतना तुमी सर्व तुमची मतींतच मागा. स्टालीन आनी लविस्टा ह्या वेळार दिमी घालतात. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सोरसताना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचले. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन
तुवें दिल्लें काम संवसारान शाती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो रूपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तोच भावाताचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडुल्ल्या लग्न संबंधाचो रूपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर स्टॅलिन आनी लवेस्ता, तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधान आज ती भितर सरतात, तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दी आनी एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन तुंच तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेका दाखोव. आपूण बांदून हाडटात ते कुटाम मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ आत्मानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करूं. तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे लविस्ताक तुज्या शुभम देण्यानी बर. पत्नीचे आनी आवयवीचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे वरबेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबोव. ह्या तुज्या पुता स्टॅलिनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी करो बापय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशें ती एक दीस सर्गींच्या सुखान एकपणान वांटो घेवंक पावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. पळया, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवंचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. संतोष भरला काळजांत, जेजू तूं येताय म्हूण. दुर्बळ्या भिडांत राज तूं करताय म्हूण. तूं येवगे उड्या रुपाने आसा तुका राखो.
तुझ्या तुका दादोशी कर जेवणात तुझ्या जिये सदा जाय तू म्हाका प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा स्टालिन आणि लविस्टा तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोनूय देण्यापासून तुका दिनवासून विश्वासान आम्ही तुझे लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव भयण सदां तुका एकवटलेली रावो आणि आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशांक कळीत करूं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आता एक विशेष आशीर्वाद स्टालिन आणि लविस्टाक आणि आमकां सर्वांक तकली बगायात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आणि तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो. देवाचो एकलोच पूत सुखान तशें दुखान तुमची काकुळत करूं आणि तुमकां आदार देव. देवाचो पवित्रत्व तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो. आणि हांगा एकठांय जाल्ल्यात तुमचेर सोमेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाळ्या जगबापानो भावानो भयणीनो, आज स्टालिन आणि लविस्टा लग्ना सक्रामेंतांत एकवटल्यांत आणि तांकांय संतोष आमकांय संतोष आणि तुमकां सगळ्या दोगांयकी आमच्या सगळ्यांचे नावी विगार बापा नावी याजक बापा नावी हांगा जमल्या हर एकल्यांचे नावी तुमकां उल्हास आनी अभिनंदन. तशेंच उगडा आस्तवरचे जे कितें देवान जोडिलां मनशान मोडिनाये आनी आखेर पर्यंत तिरासान सांबाळची ती जबाबदारी तुमकां आसा आनी त्या प्रमाणे देवाचे कुशेकाल जियेयात. आनी बनकल आनी मडन त्यार सैरीन जाल्यांत आनी ते बरें पावन मुंदासून वचूं आनी लविस्टा मडन त्याराक आदेवस मागून बनकल मुखार येता आसतना तुका सर्व बरें मागता. आनी स्टालिन आनी लविस्टा परत हांगासर जमल्या हर एकल्यांच्या नावी अभिनंदन. आनी हांगासर सांगात दिल्ल्या कोयरांक आनी हेर सगळ्यांक आमच्या मिडनामाक देव बरें करूं म्हणटा. मेस भेटयल्या मनादीक बाप विन्सेंट सिक्वेरा आनी अर्था बरीत संदेश दिल्ल्या मनादीक बाप रोहित दिकोस्ता तुमकां विगार बापाचे नावी देव बरें करूं म्हणटा. आनी सांगात आयिल्ल्या सर याजकांकी देव बरें करूं म्हणटा. स्वप्ने तालो हा वोंट
पाटांचेर खेवताले फकत तुजेंच नांव येवन दिसतालें तुजेशी मारून दाव आशेल्लो फकत हांव तुजोच जावं रेस्पेराचे नेसलेले गोरच्यांचे बेसांव घेवन भायर सोरलेले कुशालकायेन काळीज हें बोरलोले आतां सासणाक मोजें जालें आयज तावन हांव गो तुजो काळजाक पेटला उजो निजमो केला तुजो तुजे विणे रावोंक नेजो खोशेन आयज हांव बोरना उपकारूय आठयता एकठांय दवरूंक आमकां देवा लागीं मागता खोशेचें मारता वारें एकटोयलें सोयऱ्या दायऱ्यांचें बिरें चिंतलेलें चिंतो भायर जालें पुरें वर्सांचें सोपोन आयज जालें पुरें चिंतून चोगलो संतोस्ता गोरकार तुजो जालो म्हूण खोशी भोगता कांतार करून देवा कारगा